शुक्रार 16 ऑगस्ट 2024 सांत इस्तेव मुखेलवड म्हणटोच ती आनीक दोगां न्हय पूण एक देखून देवान जोडलां तें मनशान दोशी करूंक न्हय। नियालाक आदार म्हज्या इश्टाक ताच्या लग्नाक 7 वर्सां जाल्लीं। ताच्या लग्नीक जिवितांत खूब कश्ट आनी आडकोळी आसल्यो। एक दीस ताचे बायलेन चिंतलें आपल्या घरकाराक बरोबर आनीक रावंक जायना आनी ताका सोडून वचूंक येवजिलें। त्या दिसा घराची साफसफाई करता आसतना बायलेक एक आल्बम मेळटा आनी तो उगडून पळयतच खूब रडटा। आपल्या घरकारा वांगडा मोगान सारलोलो वेळ तें नियाळटा आनी आल्तारा मुखार भास दिल्ली ताचो उगडास करता आनी आपलें लग्नीक जिवीत आडकोळींक फुडो करून घरकारा सांगाता मोगान जियेता। इजेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांत देव जेरुसाल्याक केल्ल्या कराराचो उगडास करता। आदल्या कराराची बेपरवा केल्ली देखून देव तांकां बक्षिता आनी देवाची काकळूट दाखयता। मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू फारिसेवाक सांगता घोवाच्यान आपल्या बायलेक सोडून दिवंक जायना। तो अरोंबागताम रोसनाराचो कायदो देखून ती दोगां न्हय पूण एक देखून देवान जोडलां तें मनशान दोशी करूं न्हय। देवान लग्नान दोगांक एकठांय केल्यांत म्हूण जायते पावटी विसरतात, फकत एकामेकाच्यो खोडी काडटात। एक घोव बायलेक कशी एकठांय जोडूंक देवाची येवजण म्हूण मानून घेनात। देवाचो रूपकार एकामेकान पळोवन सासणांक थिरपण जिवंक वावरूंक गरजेचें। म्हजो थाराव लग्न जिवीत एक कॉन्ट्रॅक्ट न्हय पूण देवालें आपोवणें। तांचें थिरपण सासणांक आसूंक सदांच तेरसान मागूंक वावुरतलो।